शिवजयंतीची तयारी चल्ल्या आणि त्याच्या निमतान आम्ही ठरयलें की तुमच्या मुखार अशी पासय घेवन येवची ज्या पासयेंतल्यान तुमकां इतिहासाचें ज्ञान मातशें वाडटलें। कारणूय अशें आसा की जेन्ना आमी इतिहासाच्या पुस्तकांतल्यान ज्ञान घेता जाल्यार त्या वेळार ते रिस्ट्रिक्ट उरता फक्त पुस्तकां मदीं किंवा कांय पानां मदीं, पण त्या रिलेट जर तुमी करता की तो इतिहासांतलो हो ही घडणूक ह्या जाग्यार जाल्ली आनी त्या जाग्यार आमी सदां वावुरता अशें जर रिलेट करता जाल्यार तुमकां तो इतिहास चड याद उरता। आमी सद्या आसा फर्मागुडीच्या पठाराचेर। हांगा फाटल्यान आसा गोवा इंजिनियरींग कॉलेज, हांगा आसा सद्या IIT कॅम्पस आनी ITI बी। आणि ह्या पठाराचेर येवपाक कारण एकूच की इतिहास जो आमी पुस्तकांनी वाचला त्या इतिहासाचे एक पान ह्या पठाराचेर जाल्लें आनी तें बी रिलेटेड टू अ किंग, ते म्हणजे छत्रपती शिवाजी महाराज। छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या रिलेटेड एक पान इतिहासाचे ह्या पठाराचेर जालें। कितें जालें, कित्या खातीर हांगा आयले हे सगळे जाणांक जावन घेवपा खातीर आमी मेळटले प्रदीप बकले हांकां, आनी तांकां आमी एक्चुअली खास आपोवन हाडिल्ले आसा। प्रदीप बकले, देव बरें करूं सर। तुमकां मायक लायता आनी जे फोंडेकार आसा तांकां प्रदीप बकले कोण हें सांगपाची गरज ना, पूण जे फोंडेकार ना तांच्या खातीर प्रदीप बकले हे हिस्ट्री एन्थुजियास्ट न्ही। म्हाजे कडेन जितलें ज्ञान आसा, जितली म्हायती म्हाका खबर आसा तो सांगपाचो हांव प्रयत्न करतलो। ओके, सो हिस्टोरियन म्हणप काय हिस्ट्री एन्थुजियास्ट? हिस्टोरियनच म्हणा, हिस्टोरियन। कारण तांचें वाचन म्हणटा तें सामकें हाजें स्ट्रॉंग आसा। ओके, ह्या पठारा विशीं आनी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या विशीं रिलेशन कितें आसा? आमी सद्या उबे आसा थंय। कितें जालां, 15व्या शतकांत आदिलशाह गोंयाचेर राज्य करतालो। संपूर्ण गोवा हो आदिलशाहाच्या अधिपत्या सकयल आशिल्लो आणि अशा वेळार संपूर्ण गोंयांत एक दुसऱ्या मनशाचें राज्य आसा हें खूब जाणांक खटकतालें। त्यामुळे छत्रपती शिवाजी महाराज हांच्याच मनांत आयलें की आमी गोंयांत कित्याक पांय दवरचो न्ही, म्हणजे स्वराज्याची स्वराज्याचे हो भाग स्वराज्याक आमी कित्याक जोडचो न्ही असो विचार छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या मनांत आयलो। आणि तांणी त्या दृश्टीन एक पावल उचललें, तें म्हणजे तेणी जो डिचोली महाल आशिल्लो तो डिचोली महाल काबीज केलो। आणि शिवाजी महाराजांचें हें पयलें पावल आशिल्लें गोंयांत, जो डिचोली महाल तेणी काबीज केलो तें पयलें पावल आशिल्लें। ताजे नंतर छत्रपती शिवाजी महाराजांक अशें कळ्ळें की फोंडा हें एक मध्यवर्ती ठिकाण आसा गोंयचें, आनी ह्या फोंड्यान एक किल्लो आसा आनी त्या किल्ल्याचें नांव कोटा किल्लो। कोटा हेजो अर्थ उर्दू भाशेन फोर्टूच असो जाता। त्यामुळे त्या कोटाचेर आदिलशाह राज्य करतालो। तर शिवाजी महाराजांनी ह्या जाग्या वयल्यान 1664 साली आदिलशाहाक फर्मान धाडलें ह्या जाग्या वयल्यान। आपले म्हणजे आमी हांगा उबे आसा त्या जाग्यार हांगा आपलें सैन्य सगळें उबें केलें की तूं तो किल्लो खाली कर आनी आपल्या ताब्यान दी। प्रचंड सैन्य रावपा सारकी हांगा जागा आशिल्ली। पूण अशा वेळार आदिलशाहान छत्रपती शिवाजी महाराजांचें हें फर्मान धुडकावून लायलें ना, आपूण किल्लो खाली करपाना। आणि छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या सैन्यान कोटा किल्ल्याचेर हल्लो केलो। ताचे पयलीं जस्ट टू रिलेट, हांगा जे आमी उबे आसा तर हांगा तळ ठोकलेलो आनी जे फर्मागुडीर येता GECन जे स्टुडंट आसा आनी तांकां तुमची जे ग्राउंड दिसता तो ग्राउंड तुमचो सादो सुद्दां न्ही, थंय शिवाजी महाराजान तळ ठोकलेलो फर्मानगुडी आनी हांगच्यान फर्मान धाडलेलें। फर्मान गुडी कित्याक म्हणटा? फर्मान म्हणजे तो एक एनवलप म्हणजे एक खलितो धाडलेलो तांणी। ओके, गुडी कित्याक म्हणटा मागीर? ते फर्मानगुडी तेजो अपभ्रंश कसो जालो त्या बद्दल म्हाका कांय म्हायती ना, किंवा गुडयेक लावन बी धाडला आसत तांणी। ओके, म्हणून फर्मागुडी। हय, फर्मानगुडी, फर्मागुडी न्ही, फर्मानगुडी अशें नांव आहा तेजें। आतां तेजो अपभ्रंश फर्मागुडी जाला। तर आदिलशाहान तें धुडकावून लायलें आनी छत्रपती शिवाजी महाराजांचें आनी तेंचें तुंबळ युध्द जालें।
तो कोटा किल्ल्याचेर कोटा किल्ल्याचेर आमी वचपाक शकतात. आमी आतां थंय वचूं शकता. आमी पळोवंक कोटा शकता. किल्ल्याचेर वतले पूण तेच्या पयलीं एक 4-5 जे आमकां खबर कळपाक आमी पळय फर्मागुडयेचेर आमी चलत या आमच्या हय फर्मागुडयेचेर किल्लो आसा. हय खुबशे जाणांक म्हणजे म्हाका सुद्दां हालीं सर दिसतालो की त्याच किल्ल्याचेर फर्मान तांणी लायले म्हणून घडये ते फर्मागुडी काय म्हणून. हां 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 तो किल्लो ना तो न्ही किल्लो रिलेटेड ना कित्याक 1977 तो किल्लो बांदकाम जाला. किल्लोय न्ही तो, किल्लोय न्ही तो, actually. एक प्रतिकृती प्रतिकृती केल्ली आसा. Okay. आनी भारताचे राष्ट्रमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या हस्ते त्या छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या किल्ल्याचें अनावरण जाल्लें तेन्ना तेन्ना 77. 77 1977. आनी तुमकां हांव तेन्ना ल्हान आशिल्लो. हांवें तो कार्यक्रम पळयलो. हांव 7वेक आशिल्लो. तुमी हय आमकां स्कुलांतल्यान ते कार्यक्रमा खातीर मुद्दाम हाडिल्ले. ओके सो आमी हांगच्यान वतले आतां कोटा किल्ल्याचेर आनी ताजे बी ऐतिहासीक म्हत्व जाणून घेतले. कोटा युजली इज अ उर्दू वर्ड. उर्दू अर्थ कोटा हेजो अर्थ फोर्टूच जाता, किल्लोच जाता. ओके सो ताजेर वतले जो सद्या फोंड्या आसा. फोंडा आनी फोंड्याच्या बाजारान आसा दिसता. नागझर त्या एरियेक नागझर अशें म्हणटा. थंय जर आशिल्ली. हय नागझर हे लोकेलिटीचें नांव. हय चले बसून वतले आनी तो किल्लो पळय. सो हो कोटा किल्लो आशिल्लो. हय आदिलशाचो हय. किल्लो किल्लो. आनी ताजो ओके ताजी मातशी हिस्ट्री सांगा. हय पयलीं म्हणजे जे फोंडेकार आसा तेंच्या खातीर फोंड्यार रावपी लोकांकूय खबर आसपाना की तांच्याच शहरान हो असो इतिहास आसा ज्या इतिहासाचें म्हत्व हय भरपूर आसा. म्हणजे छत्रपती शिवाजी छत्रपती संभाजीच्या वेळाचे. सो हो कोटा किल्ल्याचे हो किल्लो आशिल्लो. हय हय आनी आदिल शहा ह्या किल्ल्यान भितर रावताले. हां स्वता ते रावताले. हय 15व्या शतकान जेन्ना आदिल शहान ही एरिया कॅप्चर केली फोंडा तालुको हां तेन्ना ताणें हांगा एक किल्लो बांदलो हां आनी ताका नांव दिलें कोटा किल्लो. हां आनी ते हांगा रावताले आनी आपली जी पळय नमाज आसा ती साफा मशीद म्हणून हांगच्यान 1 किलोमिटराचेरूच हें आसा. त्या साफा मशिदीन ते आपली नमाज अदा करताले. ह्या एरियेन तो किल्लो आशिल्लो. सावळेक. सो हे सगळे किल्ल्याचे पूण सद्या आतां ती कब्रस्तान कब्रस्तान जाला. आनी ह्या किल्ल्याचेर 3 फावटी अटॅक जाल्लो आसा. हां 3 फावटी पयलो जो अटॅक केलो तो 1664 शिवाजी महाराजांनी ते तुमकां सांगता तशें फर्मान धाडलें तें आयकोना. सो आमी रिकन्स्ट्रक्ट करूया. शिवाजी महाराज आयले फर्मागुडयेचेर तांणी तट टाकलो. थंयच्यान फर्मान धाडलें आदिलशाह की हो किल्लो तूं खाली कर. तांणी आयकुना आनी अटॅक जालो. पूण पोर्तुगीज आदिल शहाच्या मत्तीक आयल्या पासले कारणान छत्रपती शिवाजी महाराजाक तें बॅटल लूज जावचें पडलें, हरचें पडलें. परत दुसरो जो छत्रपती शिवाजी महाराजांनी ह्या किल्ल्याचेर जो अटॅक केलो तो 1675 केलो. हां आनी 1675 हो किल्लो तांणी ताब्यान घेतलो. कोटांतलो जो किल्लो आशिल्लो ह्या किल्ल्यान आदिलशाहाचो पराभव केलो आनी हो किल्लो तांणी ताब्यान घेतलो. आनी एक नाईक म्हणून फॅमिलीच्या मनशा कडेन ह्या किल्ल्याची किल्लेदारी दिली. ओके पूण जालें कितें पोर्तुगीज प्रशासक फोंड्यान आसले कारणान पोर्तुगीजांनी ते नाईक म्हणटा त्या किल्लेदाराक ब्रायब दिली, लांच दिली आनी किल्लो आपल्या ताब्यान घेतलो. परत ताब्यान घेतलो. पोर्तुगीजां कडेन आदिलशहा कडेन पावलो. पोर्तुगीजां कडेन पावलो. जेन्ना शिवाजी महाराजांक हें कळ्ळें तेन्ना शिवाजी महाराज हे राजापूर आशिल्ले. येसाजी कंक आनी कृष्णाजी कंक हे 2 मनीस ताच्या वांगडा आशिल्ले. आनी तांणी बिचोलीन येवन जो औरंगजेबाचो चलो महम्मद अकबर आशिल्लो हाजे कडल्यान 900 सैन्य घेतलें आनी परत ह्या कोटांतल्या किल्ल्याचेर तेणी आक्रमण केलें आनी हो किल्लो ताब्यान घेतलो. परत ताब्यान घेतलो. पूण शिवाजीच्या मरणा नंतर छत्रपती संभाजी महाराजान अशें चिंतलें की हो भर वस्तीच आसल्या कारणान कोणी आक्रमण हेजेर करूं शकतलो म्हणून तांणी हे किल्ल्याचे सगळे दगड व्हेले आनी धवळे वयर गडाचेर मर्दनगड
म्हणून किल्लो बांदलो. ओके, सो हाजेनसून सुरू जाता खरी काणी की मर्दनगड हो एकमेव किल्लो आसा जो छत्रपती संभाजी महाराजांनी बांदिल्लो आनी तो फोंड्या बांदिल्लो. रेलेवन्स दिवपा खातीर सद्या आमी उबे आसा हे फोंड्या शहरान. खुबश्या जाणांक खबरूय आसपाना की हांगा येदे मोठो इतिहास आशिल्लो. हांगा आदिलशाह रावताले, हांगच्यान ते नमाज पडपा खातीर साफा मशिदान वताले आनी ह्या किल्ल्याचे आय थिंक फातर घेवन मागीर मर्दनगड छत्रपती संभाजी महाराजान 1683 साली मर्दनगड बांदपाक सुरवात केली. एकान एक फातर ह्या किल्ल्याचो त्या गडार वयर व्हेल्लो. सो हिस्ट्री स्टार्ट्स हियर की मर्दनगड किल्लो नंतर मर्दनगड किल्ल्याचें कितें जालें तें जाणून घेवया. सद्या आमी एक्चुअली मर्दनगड किल्ल्याचेर वचपाचो प्लॅन आशिल्लो, पूण थंय वतलो जाल्यार सुमार 1 वर ट्रॅक करून वचचें पडटा, कारण तो म्हाका दिसता सगळ्यात बरोच वयर आसा आनी हायेस्ट हय. कारण छत्रपती संभाजी महाराजान तो किल्लो थंय बांदपा फाटली मुख्य कारण म्हणजे थंयच्यान तो एक टेहळणी बुरूज. शिवचरित्रान सुद्दां अशें म्हटलां की तो टेहळणी बुरूज टायप किल्लो. म्हणजे थंय जर उबो रावलो जाल्यार गोंयचे चडशे एरिया कवर जाता. थंयच्यान दुर्बीण घेवन खंयच्यान सैन्य येता किंवा दुस्मान येता कितें येता तें दिसतालें. जुवारी सुद्दां दिसता. दिसता थंयच्यान जुवारी सुद्दां दिसता. ओके, त्या कडेन मागीर किल्ल्याचेर केन्नाय नंतर व्हरुया. पूण सद्या तो किल्लो कसो दिसता ताजेरूय पळयतले आनी त्या किल्ल्याक पॅरलल आशिल्लो एक जाग्यार वतले जंय आमकां थंयची फुडली हिस्ट्री कळटली. पळय गो, पाड पोडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तूं चड चिंतू नाका, राव. हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी, आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेला आणि बरेच प्रोडक्ट्स अशें. जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. पंचामृता. सो आतां ही टेकडी आसा. हय. सो हांगा आमी आयले कित्याक आमकां मर्दनगडाचो आनी मर्दनगडाचेर जो एटॅक केल्लो वायसरॉय कोंते दे आल्वारो हाणें तो व्यू तुमकां दाखोवपा खातीर हांव हांगा हाडला. हांगच्यान दिसता. हांगच्यान दिसता. म्हणजे मर्दनगडाचेर चडून वचपाक ना गरज ना. हरशीं कितें 1 वर लागता. 1 वर लागता. बरेंच वयर आसा तें चडोन वचचें पडटा. तो जो दिसता तो मर्दनगड. सो आमी आयले हे शिवपार्वती मंदिरा कडेन आनी थंयच्यान मर्दनगडाचो व्यू सारको दिसता. फोंड्या. हय, फोंडा. खुबश्या बिल्डिंगेचो व्यू दिसता आमच्या. आनी 1725 पोर्तुगीजांनी परत मर्दनगडाचेर अटॅक केल्ल्याची नोंद आसा. ओके, सो मर्दनगड परत रिफ्रेश करपा खातीर मर्दनगड हो एकमेव किल्लो छत्रपती संभाजी महाराजांनी बांदलेलो. हय. तो बी कोटांतल्या किल्ल्यांतले सगळे फातर व्हरून तो किल्लो तांणी डेमोलिश केलो आनी त्या किल्ल्याचे सगळे जे फातर आशिल्ले ते वयर मर्दनगडाचेर छत्रपती संभाजी महाराजांच्या आज्ञेर तांच्या मावळ्यांनी तो किल्लो बांदला. हातूंतलो आतां मर्दनगड खंयचो? ही जी सगळ्यांत व्हडली टेकडी दिसता ही टेकडी म्हणजे मर्दनगड. कारण इतर दोंगराच्या तुलनेत ताजी हायट खूब वयर आसा. मर्दनगड म्हणजे छत्रपती संभाजी महाराजांनी तेजी निर्मिती हाका लागून केल्ली की तो एक वॉच टॉवर. ताजेर जर तुमी वयर रावले आसत जाल्यार फोंडा महाल आनी इतर जो एरिया आसा हो सगळो तुमी व्यू करू शकता. सो हो मर्दनगड. आनी ताजेर अटॅक खंयच्या 1725 साली राशोल सेमिनारीन कोंते द आल्वारो जो गव्हर्नर आशिल्लो पोर्तुगीजांचो हाणें एक मिटींग घेतली आनी एक योजना आंखली की ह्या किल्ल्याचेर तोफांचो मारो करून हो किल्लो उडोवपाचो. ओके. अशी तांणी योजना केली
आणि जे बोरीचो जो ब्रिज आसा हांगच्यान त्या बोरीच्या ब्रिजा कडल्यान एक न्हंय येता जुवारी. तेन्ना बरे पूल नाशिल्ले. ना पूल नाशिल्ले. जुवारी जो ब्रिज आसा त्या जुवारी ब्रिजांतल्यान शिपान घालून तांणी तोफो हाडल्यो. ज्वारी ब्रिजातल्या पुलातल्या पुलाच्या जुवारींतल्यान पुला म्हणजे राशोलच्यान जुवारी बोरी आणि बोरी इज कनेक्टेड टू दुर्बाट. ओके. आणि दुर्बाट टू मर्दनगड डिस्टन्स 6 किलोमीटर आसता. कपिलेश्वरीचो खंयचो दोंगर आणि हो पळय तो जो पॅरलल दोंगर दिसता हां तो सारको. ताज्या सारको समोर आसा. आणि त्यो तोफो तांणी त्या दोंगरार वयर चडयल्यो. हां थंय. हय. आणि दोंगरा वयल्यान त्या मर्दनगडांचेर तोफांचो मारो केलो. इतले पयस वताले. वतालो. ते रेंजीच्यो तोफो आशिल्ल्यो तांचे कडेन पोर्तुगीजां कडेन. आणि येसाजी खुपरीकर म्हणून त्या वेळार त्या किल्ल्याचो किल्लेदार आशिल्लो. हां आणि अशा वेळार किल्ल्यान फक्त 200 सैनीक आशिल्ले. हां पूण येसाजी खुपरीकर हो शिवाजी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या तालमीत तयार जाल्लो आणि छत्रपती संभाजी महाराजांच्या तालमीत जाल्लो सैनीक आशिल्लो. पूण ताणें कितें केलें जसो तोफांचो बडीमार जावपा नाका ताणें किल्लो खाली करपाक सुरवात केली. हां पोर्तुगीजांक दिसलें कितें की येसाजी आतां हो किल्लो आमचे स्वाधीन करतलो आनी वतलो. हां पूण येसाजी खुपरीकरान गोरिला टॅक्टीक वापरली हां आनी पोर्तुगीजांचेर छुपे हल्ले केले. थंय थंय कावा. गनिमी कावा म्हणटा पळय हां. तो केलो. आणि पोर्तुगालच्या इतिहासांत गोंयांत जी इतली पळय युद्ध जाली एकमेव गव्हर्नर त्या हितून मारलो गेलो तो कोंते दी आल्वारो. हेजें त्या लढाईत निधन जाल्लें आसा. मर्दनगडाच्या लढाईत निधन जाल्लें आसा. आणि मर्दनगड परत आशिल्लो तसो सुरक्षीत मराठ्यां कडेन रावलो. इतले कमी सैनीक घेवन कारण तो हायटीर आशिल्लो न्ही. हां थंय पर्यंत वचप हें पोर्तुगीज सैन्याक शक्य नाशिल्लें कारण पायवाट नाशिल्ली. सगळें जंगल आणि जंगलांतली सगळी जी भित्तम बातमी ती मराठा सैनिकांक खबर आशिल्ली. मर्दनगड परत तांच्या स्वाधीन आयलो. पूण पोर्तुगीजांक एक अशी हें आशिल्ली की आमकां हो किल्लो उद्ध्वस्त करपाकूच जाय. जेन्ना छत्रपती संभाजी महाराजांचें निधन जालें तेजे नंतर 1739 ते 1763 हो किल्लो पेशव्यांच्या ताब्यांत आशिल्लो. हां कारण राजाराम महाराजांनी तो किल्लो सनद दिवन राजाराम महाराजांनी सनद दिवन सौंदेकरांच्या ताब्यात दिल्लो किल्लो. राजे सौंदेकर. आणि ताच्या पयलीं तो किल्लो पेशव्यांच्या हातान आशिल्लो. पूण सौंदेकर राजा पळय आसतना त्या किल्ल्याची जावपाची तितली मशागत जाली ना. किल्लो पडझड जावपाक लागलो. किल्ल्याचेर वयर विहीर आसा. कितें मोठे किल्ल्याचेर उदक पाणी पिवपाची सोय आसा. म्हणजे त्या वास्तुकला क्षेत्रांतले लोक तेन्ना छत्रपती संभाजी महाराजां कडेन आशिल्ले आनी तांणी ती अचूक जागा निवडलेली आनी ती जागा निवडूनच मर्दनगडाची निर्मिती जाल्ली. पूण पोर्तुगीजांक सदांच एक हें आशिल्लें की ज्या किल्ल्याच्या लढाईत सदांच आमकां हार येता तो किल्लो आमकां निस्तनाबूत करपाक जाय. त्या दृश्टीन 1755 14 दिसांचें युद्ध जालें. आनी ह्या युद्धांत सांगपाक सुद्दां म्हाका वायट दिसता की पोर्तुगीजांत सौंदेकर राजाची आर्मी सामील जाली, सरदेसाईंची आर्मी सामील जाली आनी खेम सावंत म्हणून सावंतवाडीचे 14 दीस लागले हो किल्लो लढपाक. मराठ्यांनी सामकी आपली जिवाची बाजी लायली पूण त्या मोठ्या सैन्या फुडें मराठ्यांचो टिकाव लागलो ना आनी 17 मे 1755 हो किल्लो पडलो आनी पोर्तुगीजांच्या ताब्यात गेलो. फुडें कितें जालें तें चड म्हत्वाचें कारण ते किल्ल्याचे फुडें जालें कितें तो किल्लो थंय आशिल्लो तो सद्या गायब खंय जाल्लो आसा. अख्ख्याचो आख्खो किल्लो गेलो खंय हें जाणा जावन घेवपा खातीर स्टे ट्यून्ड. कारण तें जेन्ना एंगल तुमकां कळटलें तेन्ना तुमकां कळटलें की तुमी जे दर दिसा ज्यो गजाली वापरता ज्या रस्त्यांसून वता त्या किल्ल्याचे आनी त्या रस्त्याचे आनी त्या गजालीचे लिंक कितें आसा. सो त्या जाग्यार वतले आनी देव बरें इनफॅक्ट तांकांच घेवन वतले कारण तांणीच ही म्हायती दिल्ली आसा. सो तुमकां आमचे बरोबर त्या जाग्यार वचचें पडटलें ज्या जाग्यार ते किल्ल्याचे दगड आसा. म्हणजे अख्ख्याचो अख्खो किल्लो गायब केलो आनी दुसरे कडेन व्हेलो. कित्याक व्हेलो कशें व्हेलो.
मर्दनगडाचेर पोर्तुगीजांनी कब्जो केल्या उपरांत ताचें जालें कितें, तो अख्ख्याचो अख्खो गड गेलो खंय हें जाणून घेवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा अशा एक जाग्याचेर, ज्या जाग्याचेर पोर्तुगीज काळार पूल आशिल्लो, नंतर पोर्तुगीजांनी वतना तो पूल मोडलो, परत बांदलो आनी हालींसरा परत मोडलो, कारण दुसरो पूल जालो आनी ताका आतां तिसरोय पूल येता. सो आमी सद्या येयल्ले आसा बोरये आनी जाणून घेतलें आमकां कित्याक हांगा हाडलें तें, आमकां हांगा कित्याक हाडलें, हेजें म्हत्व कितें आसा. 17 मे 1763 जेन्ना मर्दनगड हो किल्लो पडलो, मराठ्यांचो पराभव जालो त्या किल्ल्यान आनी ताजे नंतर पोर्तुगीजांक एक प्रचंड अशी मनांतल्यान खंत आशिल्ली, ज्या किल्ल्या कडेन आमी इतलीं वर्सां झगडले, जो किल्लो मेळोवपा खातीर आमकां 2-2 फावटी युद्ध करची पडली, तेन्ना हो किल्लो नामशेश करपाचो ह्या दृश्टीन पोर्तुगीजांनी तो संपूर्ण किल्लो उत्खनन केलो. तुम्ही पळयता आसतले हेजे फातर, आनी तो उत्खनन करून तो तशाच्या तसो किल्ल्याचे फातर हे त्या वेळार बोरी ब्रिजाचें बांदकाम चालू आशिल्लें. म्हणजे ते पोर्तुगीज टायमा वयलो बोरी ब्रिज आनी हे फातर किल्ल्याचे तेजी सायज पळयल्यार तुमकां कळटा. तशें पळोवंक गेल्यार ह्या फातरांनी पयलीं आदिलशाचे हे पळयलें, कोटा किल्लो पळयलो, कोटा वयल्यान तो मर्दनगड आनी मर्दनगडा वयल्यान ते फातर, म्हणजे हे फातर 3 फावटी ट्रान्सपोर्ट जाल्या, 3 वेगवेगळ्या जाग्यांचेर फुडें वचून पळयतले. हो संपूर्ण जो बेल्ट आसा, कित्याक हांगा ताका सकयल आर्क आसा, जो रोड शिरोडा जॉयंट जाता, हे आर्क सुद्दां त्या फातरांनी बांदलेले आसा. सद्या आमी त्या आर्काचेर वयर उबे आसा, तुमी पळोवंक शकतले सकयल. सो हे जे आर्क आसा हे काडले दिसता तांणी, ना आसा आर्क पोना आसा, न्ही हे वयर बांदलेले काडले ते हे सुद्दां फातर पळयल्यार कळटा, हे सगळे किल्ल्याचे फातर. ओके, सो हे आर्क जे शिरोड्या वतना दिश्टी पडटा, हय ते पोंच्यान सारके कशे फातर लायल्या तांणी, फातर हय. आनी तेच फातर तांणी सगळ्याक पळय हांगा पळयल्यार तुमकां कळटलें, हे फातरांची सायज पळयल्यार कळटा. हे फातरांची जी सायज आसा, हो फूल जो ट्रॅक आसा, हो ट्रॅक हो त्या फातरा पासून बनिल्लो आसा. म्हणजे ते किल्ल्याचेर जितले मोठे मोठे फातर आशिल्ले ते सगळे फातर पोर्तुगीजांनी ट्रान्सपोर्ट करून हांगा हाडले. म्हणजे तो किल्लोच डिसमेंटल केलो त्यांनी. बैलगाडे आसत कितें खंयच्या तरी साधनांनी हांगा हाडून घालो, तेणे हांगा हाडून प्रत्येक कडेन जो दिसता हे पळया, हे सगळे किल्ल्याचे फातर आसा फूल. हांगा दुसरे तुका चिरो बिरो तसो कांय दिसपाना, जेंकां मोठी सायजीचे फातर म्हणटा हे. सादारण एका मनशा कडेन ते उबारपाचे ना. बापरे. हय. आनी हो म्हणजे तांकां इतको त्या फातरांचो फायदो जालो, मेजॉरिटी ऑफ काम तांणी फातरांनीच केल्लें आसा आनी वयर मागीर ताचेर माती घालून रोड केल्लो आसा. चडशे फातर तुमी सगळ्याक पळोवंक शकता, हे सगळे जे मोठे मोठे फातर आसा हे सगळे त्या किल्ल्याचेच फातर, मर्दनगडाचे फातर. अशे रितीन तो मर्दनगड बोरयेंत स्थिरावलो. संभाजी महाराजांनी बांदलेलो एकमेव फोर्टाचे फातर हे आज बोरी गांवांत आसा. तांच्या निधना उपरांत जाल्ले. हय हय, तांच्या निधना कारण 1939 to 1963 सॉरी 1739 to 1763 हो किल्लो पेशव्यां कडेन आशिल्लो. आनी ह्या किल्ल्याचेर जो पोर्तुगीजांनी अटॅक केला तो पेशवे आसतना केला, म्हणजे पेशव्यांच्या ताब्यान आसतना तो किल्ल्याचेर अटॅक केल्लो आसा. कारण पेशव्यांचे हेडक्वार्टर पुणे आशिल्लें. एखाद वेळ तांकां ती मॅसेजूय मेळ्ळी नासतली. हांगा थोडे फार सैनीक आशिल्ले ते बिचारे लढले, पूण शेवटी किल्लो पडलो हे सत्य आसा. ओके, सो हे आमी आतां पोरने बोरये पुलाचेर पयलीं हांगा वचपाक मेळटालें, सद्या ते आमी अशेंच वचून पळोवया. हांगच्यान सद्या ते सेफ्टी खातीर बंद केला. कारण फाटल्या फावटी सुद्दां जर तुमकां याद आसा आमी एक पासय केल्ली गोंयच्या मुक्ती लड्याचेर, आनी खंयचे खंयचे ब्रीज आनी पोर्तुगीज वतना तांणी कितें कितें उडयल्लें तेन्ना आमी बोरये पूल दाखयल्लो. तो वच तो पूल आतां सद्या कांय ना. सो सद्या हें केलां तें बरें केलां, कारण कोणी गेलो जाल्यार डायरेक्ट उदकांत वचपाचो. तशें अशें वचपाक मेळटा जाय जाल्यार वच वाट घेवन, पुणून ट्राय मारया. आनी हें जें बांदकाम केलां पळय तें सकल्याच्यान करून हाडलां. हांगा हिल नाशिल्लो, हें तेणी सकल्यांच्यान बांदून काडून मागीर मातीन घालून हो स्लोप तयार केला. कारण ते फातर सुद्दां सकयल आसतले, म्हणजे कितले फातर तेणी वापरले आसतले हे किल्ल्याक. अगणीत अशे फातर वापरल्या आनी तुमकां पळोवपाक मेळटा. हे पळय फातरा पळय, हे फातर पळोवपाक मेळटा. सकल्याच्यान ते फातर बांदीत आयल्या. म्हणजे सगळो संपूर्ण फातर ते किल्ल्याचो ताणी हांगा वापरलो.
हें काही थोड्याच लोकांक खबर आसा, कारण लोक जाणा ते फातर खंय गेले, मातयेन गेले आसतले किंवा आनी खंय, तशें ना. किल्ल्याचें कितें जालें कोणाकूच खबर ना. ना, किल्ल्याचें कितें जालें हें कोणाकूच खबर ना. एखाद वेळी ब्रिज बांदतना सुद्दां ते फातर यूज केले आसतले असो म्हाजो एक अंदाज आसा. पळयल्यार तो ते पयल्या कळटा, कारण हांगा पर्यंत जर ते फातर आसा जाल्यार फुडें बीन ते फातर आसपा जाय. कारण ते जे ब्रिजाचें बांदकाम दिसता हय ते 100-150 वर्सां पयलींचें बांदकाम आसा तें, पूण एक फातर तेजो खराब जाल्लो ना. सो फायनली आमी पाविल्ले आसा एंड ऑफ अवर पासे. आमी देव बरें करूं म्हणटा सरांक, तुमी इतलो वेळ दिलो म्हणून. आनी हिस्ट्री ही अशी आसा, इतिहास हो असो आसा जो प्रत्येक मनशान वाचपाचो. आनी जर वाचपाक वाज येता जाल्यार ज्या लोकांच्या तोंडाचेर इतिहास आसा तांकां मेळचें, घरा वचून च्या घेवचें आनी तांकां 2-4 गजाली जर विचारले जाल्यार ते खुशेन ह्यो गजाली सांगता. आमकां ते मेळ्ळे ते बी आमी धन्यवाद. आमचं नशीब. आणि आम्ही खास करून ह्या प्रोग्रामान देव बरें करूं म्हणटा डॉक्टर केतन भाटीकर, जाणी आमी फोन केले उपरांत सांगले एक मनीस आसा जाच्या तोंडार इतिहास सामको पाठ आसा, तारखां सकट आनी फॅक्ट सकट. सो तेंचें नांव सांगलें आनी ते रेडी जाल्ले. सो तुमी पळयतात ही खाशेली पासय. सर तुमी गो न्यूज फॉलो करतात? हय करता करता करता. नाजाल्यार आतां ना करता करता करता. ओके. कारण तुमचे प्रोग्राम बरे आसता आनी ताका लागूनच हांव मुद्दाम करून आयलो. ऑन कॅमेरा येवपाचो म्हाजो हो पयलो प्रसंग आसा. हांव स्पश्टूच सांगता तुमकां, हांव केन्नाच येवना ऑन कॅमेरा. कोणी एप्रोच जर जाले जाल्यार हांव म्हाजे कडेन जी म्हायती आसा ती हांव शेअर करता. ओके, देव बरें करूं. सो तुमी पळयतात ही खाशेली पासय शिवजयंतीच्या निमतान. आनी डिस्क्लेमरूय घालता आमी की खुबशे जाण म्हणटले आमकां इतिहास जो खबर आसा हो इतिहास हो न्ही, जाल्यार ते इतिहासा बद्दल कॉमेंटान बरोवचें. घडये सरूय वाचतले आनी ताजेरूय मातशें रिसर्च करून आनी म्हायती घेतले. कॉमेंट बरयता आसतना हें जाणून घेया की खंयच्याच कॉम्युनिटीच्या विरुद्ध किंवा खंयच्याच जातीच्या विरुद्ध, धर्माच्या विरुद्ध हो इतिहास ना. हो इतिहास जसो घडलो तो तशाच तसो तुमचे मुखार हाडपाचो आमचो प्रयत्न आशिल्लो. आनी त्या प्रयत्नाक यश तेन्नाच मेळटलें जेन्ना तुमी ही लिंक बाकीच्यांकूय शेअर करतले आनी तांकांय कळपाक इजी पडटलें की आमचो इतिहास कितें आशिल्लो तो. पळयत रावात गोवा न्यूज.